क्रिस्तते आशा म्हज्या मोगाच्या विक्षकानो तुमकां समेस्त परत एक पावटी या बायबलाच्या शिकोवण्याच्या क्लासीक वा एपिसोडाक तुमकां समेस्तांक हार्दिक स्वागत मागता. आयची विशय जावन आसा आमी प्रायश्चित पावची गरज आसा गी वा पश्चाताप करची गरज आसा गी. आमी जाणा आसा हो वेळ करिस्माचो आनी करिस्माच्या वेळार जायते रेतिऱ्यो जातात, जायते आमचे मदेकात मागणी आसात, शुभ कोवनो आनी इतर मागणी आसात. आनी आमची याजे बाप धार्मीक शिकोवणदार सगळीं म्हणटात लोकांनी कुमसा जायचे, प्रायश्चित पावचे, पश्चाताप पावचे आनी केल्ल्या पथकांक देवा मुखार वचून बोगसाणे विचारचे म्हणून. पूण प्रायश्चित पावची गरज आसा गी? देवाच्या उतरांत तशें कितें म्हणून नियम आसा गी? पश्चाताप पावची गरज आसा गी? म्हाका थोड्या पावटी आमच्या चडावत आमच्या 365 दिसांनी चडावत आमच्या शर्मावांत आमी लोकांक शिकोवचे तेंच परत परत तुमी प्रायश्चित पावचे, पश्चाताप करेचे म्हणून. पूण ही गरज आसा गी? कितें देवाचें उतर आमी काण घेतलें तर सांगातात क्रिस्तांव समर्थची शिकोवण काण घेतलें तर एका एक अर्थ आसा की म्हणल्यार सवाल आमी हर एकल्यांनी करूंक आसा. आनी अशें आसतना म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो, आमी वाचता प्रत्येक रितींत सांजोवांचो वांजेल. सांजोवांचो वांजेलांत विशेश कितें म्हणल्यार थंयस प्रायश्चित पश्चाताप हो शब्द सगळ्या वांजेलांत उपयोग करूंक ना. भारी विचित्र. मातेवाच्या सुवार्थेन आसा, मार्काच्या सुवार्थेन आसा, लुकाच्या सुवार्थेन आसा. पयले 3 सुवार्थेंत प्रायश्चित पश्चाताप क्रिस्तान उगडापण केल्ले वा प्रख्यापन केल्ले हाच्या विशयांत जायते वाचूंक मेळटा. पूण सांजोवांच्या वांजेलांत हाच्या विशयांत कितेंच बरोवंक घालूं ना. आनी जायते पावटी हीच विशय काण घेवन थोडे बायबलाचे शिकोवणदार म्हणटात सल्वासांक प्रायश्चिताची गरज ना, सल्वासांक पश्चातापाची गरज ना. थोडे जाण अशें मानतात. पूण सारकें कितें? निजाकी कितें थंयसर अर्थ आसा? कितें सांजोवा उल्लेख करतलो आसा आपल्या वांजेला मरिफात? आनी ह्या शिकोवणदारां सांगचें सारकें गी म्हणलें सवाल आज आमी करन आयचे शिकोवण आमी आयकुया. पयलें जावन प्रायश्चित आनी पश्चाताप ह्या शब्दाक उपयोग केल्लो बायबलांत शब्द जावन आसा ग्रीक शब्द मेटोनोया नातर मेटानोए, टू रिपेंट और रिपेंटन्स. मेटानोयो या मेटानोया म्हणल्यार शब्दाक अर्थ कितें? ह्या शब्दाचो अर्थ जावन आसा आमी आमच्या पातकांक फाट घालची आनी देवा थंय परतुचे. फकत पातकांचे बोगसाणे मात्र विचारचे न्ही, सांगाता देवा थंय परतोवणें गी तांचो आटापण आसा. आनी तेच शिकोवण पवित्र सभेची जावन आसा. पवित्र सभेची शिकोवण म्हणल्यार प्रायश्चित म्हणल्यार फकत ते एक कुमसा जावनचे पातकां वळखुचे मात्र न्ही, ते एक पयले हंत वा पयलो स्टेप जावन आसा, फर्स्ट स्टेप. पूण ताच्यान की चड देवा थंय परतुचे आनी देवा थंय एक जावचे, देवा सांगाता वाटचे वा देवा थंय वाटचे जावन आसा. निजाकी प्रायश्चित वा पश्चाताप बायबलांत आमकां वाचूंक मेळचे. ग्रीक शब्द मेटोनोयो नाजाल्यार मेटानोया, ट्रान्सफॉर्मेशन हें बारी गरजेचे विशय. आमी खुमसा जाता सकाळी, परत सांजेर आमी तेंच करता. तोळ ते पाश्चातापने प्रायश्चित जावं ना, ते थंयसर ट्रान्सफॉर्मेशन जायनासतना तें जावं ना. खाली तुमी पातकां वळखले मात्र तुमचे प्रायश्चित सारके मापान तें जावं ना. त्या पासून परता नासतना, परतोवणी नासतना थंयसर
खंडीत जावन मेठोनोयो ना मेठानाया प्राचित वा पश्चाताप थंयसर जावना. आनी जे कितें मेठोनोयो कितें सांगता हे यथार्थ मापान पळोवचे दोन प्रमुख संगतीत, एक जोआंच्या उतरांनी आनी क्रिस्ताच्या उतरांनी. जोआंव बाप्तिस्ताच्या उतरांनी आनी सांगता क्रिस्ताच्या उतरांनी. जोआंव बाप्तिस्त म्हणटा तुमी प्राचित पावात आनी बरी फळां तुमी दियात. बॅर फ्रूट वर्दी ऑफ रिपेंटन्स म्हणटा फरिजेवांकी आनी इतर शास्त्रांकी जे कोण ताका तर्क करूंक येतात ताच्या विशयांत तो म्हणटा यू ब्रूड ऑफ वायपस, हाग्या पिलानो, तुम्ही बरी फळां तुमी जोडात, प्राचित पावात म्हणून. प्राचित पावून बरी फळां तुमी जोडात म्हळ्यार थंयसर ट्रान्सफॉर्मेशन आसा. पाता ओळखूंचे मात्र न्ही, बरी फळांक तुमी जोडूंक पावात. आनी हेंच क्रिस्ताच्या सुवार्थेंत इच विशय सिद्धांत आमकां मेळटा. क्रिस्त म्हणटेच तुमी प्राचित पावात आनी सुवार्थेचे तुमी विश्वास करात. रिपेंट अँड बिलीव इन दी गॉस्पल म्हणून थंयसर ताणें क्रिस्त आपला शर्मांचे तत्व कितें आसा ते प्रत्येक रितींत हर एक वांजलांत आमकां वाचूंक मेळटा. रिपेंट अँड बिलीव इन द गॉस्पल म्हळ्यार फकत प्राचित पावचे मात्र न्ही, थंयसर सुवार्थेचेर गी पाक येवचें तितलेंच गरजेचे जावन आसा. तर तेच कॉन्सेप्ट तेंचो विशय आमकां देवाच्या उतरांत आमकां वाचूंक मेळटा. तर हें आमकां वाचूंक मेळटा तरीगी जोआंच्या वांजेलांत कित्याक केना. जोआंचो वांजेल देवशास्त्रांत बरोवलो एक वांजेल जावन आसा, तेचो व्यत्यास आसा. इतर वांजेल इल्लें ऐतिहासीक मापार क्रिस्ताचे हर एक संगत सिद्धांत वा ताचे शिकवण ताचे मणियारपण वर्णन करूंक प्रयत्न करता तरी जोआंचो वांजेल तशें वचना. ऐतिहासीक क्रोनॉलॉजिकल रितीर क्रिस्ताचे जीवन चरित्र वा ताचे मणियारपण उल्लेख करूंक प्रयत्न करिना. बगर ताजे धार्मीक शिकवण ताचे देवशास्त्र कितें आसलें तें गुंडायेन एक विस्तार मापान शिकूनचो वांजेल जावन आसा जोआंचो वांजेल. त्या पासून ह्या वांजेलांत जे कितें इतर 3 वांजेलां आमकां पळोवंक मेळना तसले भारी गुंडायचे भारी प्रभावीत संगती क्रिस्तांव समर्थ्याचे हे आमकां हांगासर वाचूंक मेळटात. तर जोआंव प्राचिताच्या विशयांत कित्याक उलयना, कित्याक तो थंयसर ताचे विशय कितेंच सांगिना, ह्याच्या विशयांत आज आमी समजूंक प्रयत्न करया. जोआंचो वांजेल मेठानोयो या मेठानाया म्हणलो शब्द उपयोग करना तरीगी वा प्राचित पावाचे पश्चाताप पावाचे म्हणलो शब्द उपयोग करना तरीगी देवशास्त्र इतली गूंड आसा की खंयगी तो शब्द उपयोग करनासतनाच खंयगी जोआंव क्रिस्ताची शिकवण उल्लेख करता आसा. थोड्या कडेन म्हणटा न्ही शीद वाटेन जेवच्या परस आमी आड वाटेन जेवचें म्हळ्यार शीद आमकां कळना तरीगी थंयसर तें रेखीत करना आसा. गुपीत रितींत थंयसर ताचो उल्लेख आसा आनी खंय आसा बारीक गरजेचें. प्रत्येक रितींत 4 लागीं म्हणटात जोआंच्या वांजेलां 4 कडेन. तातूंत पयले 3 संगती ते जोआंचो वांजेल 3ऱ्या अध्यायांत आमकां पळोवंक मेळटात. जोआंचो वांजेल 3रो अध्याय. ह्या अध्यायांत आमी जाणा आसा जेजूचो गुपीत शिश म्हणटा निकोदेमस एक फारिजेव जावन आसलो, सांगाता सनर्दिनाचो एक संदोतो जावन आसलो आनी क्रिस्ताच्या विशयांत सनर्दिनाच्या मुखार यहुदी समर्थीची बारीक उंचली बॉडी मी सांगीत द हायेस्ट बॉडी म्हणटा सनर्दीन जावन आसले. आनी थंयसर त्या मुखेल्या मुखार क्रिस्ताच्या विशयांत वाद केल्लो व्यक्ती उपरांत क्रिस्ताच्या मरणा उपरांत ताची कूड निकेपूंक थंयसर कुमोग केल्लो व्यक्ती निकोदेमस जावन आसा.
अशें निकोदेमोस क्रिस्ताचो गुपीत पाटलावदार म्हूण आमी समजून काण घेता. आनी ह्या निकोदेमोस क्रिस्ताचो गुपीत पाटलावदार जाल्लो केदळा म्हळ्यार सांजो सुवांचे 3 अध्यायान आमकां पळयता. एका दिसा रातच्या फरार मध्यान रात आसूं पुरो निकोदेमोस क्रिस्ता लागीं आयलो. कोणाचे कोणें पळोवचें नाका, खंयच्या लोकांच्या दोळ्यांक पडचें नाका म्हणून, उपरांत चर्चा जावची नाका म्हणून गुपीत रितींत रातच्या फरार येवन क्रिस्ता लागीं तो संवाद करता. आनी थंय तो उपजाता क्रिस्ता समोर तेची बारीक प्रमुख तत्व, आनी तें जो आसा परत्यान जल्मोवचें, बॉर्न अगेन. हांव सदावत क्रिस्तांव समोर तेंत नवे नवे पंगड बॉर्न अगेन म्हणटात. आमी सगळे बॉर्न अगेन म्हणटा. तर आमी आपोस्तल फ्रिगजेचे क्रिस्तांव बॉर्न अगेन न्ही गी, आमी गी बॉर्न अगेनस, आमी गी बाल्तिमाच्या वेळार आमी सगळी परत्यान जल्माल्या. तें खरेंच कितें आसूं दी, परत्यान जल्मोवचे एक विशय वा सिद्धांत आमकां वाचूंक मेळटा. आनी अशें सांजो सुवांचेर 3 अध्याय 3 ते 5 वळेंत निकोदेमोसाक जेजू म्हणटा, तुवें परत्यान जल्माचें. ते परत्यान जल्माला खरीत तुका देवाचें रास तुका पळोवंक जावचें ना. परत्यान जल्मोवचें म्हळ्यार अर्थ कितें थंयसरच बरोवन गेला. एक ट्रान्सफॉर्मेशन आसा. एक व्यक्ती एक प्रायेकेतेर 30, 40, 50 प्रायेकेतेर ताणें बाळशें जावचें तरी कशें, कित्याक इतले वर्सांचो अनुभव आसा, इतले वर्सांची शिकवण आसा, इतले वर्सांचे वाडावळ आसा, इतले संगती त्या जिवितांत घडून गेलात. हे सकट एकच फरा सोडूंक जाता गी जायना, वा तें ताचे भायर आमकां आलोचना करूंक जाता गी जायना. पूण क्रिस्त म्हणटा तुवें आज बाळशें जायचें. सर्गींचे राज सोडचें न्ही तुका, सर्गींचे राज सोडचें तर तुवें बाळशें जायचें म्हळ्यार यू शूड बी ट्रान्सफॉर्म्ड. तर थंयसरच ते आत्मीक वाडावळ वा आत्मीक बदलावणाचे विशयंत भरपूर मापांत उल्लेख थंयसर आमकां मेळटा. सो तर मेठॅनोयो ना मेठॅनाया म्हणचो शब्द उपयोग करना तरगी क्रिस्त परत्यान जल्माचे म्हणच्या उतरा मरिफात निकोदेमोस म्हणटा तुवें प्राचित पावाचेस, पश्चाताप तुवें जायचेस आनी तुवें बदलावण घेवचें. तुजें जें कितें आदलें आसा, जें कितें तुवें जोडलें आसा, जें कितें अनुभव आसा, सगळें तुवें होगडायचें आज, आनी तुवें नवें जायचें. आज तुवें नवें जायचें. आनी त्या पासून थंय वाचता न्ही की देवाच्या उतरांत, जर तर एकलो व्यक्ती क्रिस्ता थंय आसा तर तो एक नवी रचना जावन आसा. आदलें गेलां, नवें आतां ताच्या मुखार आसा. आनी परत सांत पौल म्हणटा न्ही आनी कडेन, तुमचें आदलें सोडात आनी तुमचे मोती तुमी नव्यान करात म्हण. तर देवाच्या उतरांत तेंच बरोवन गेलां. परत्यान जल्मोवचें म्हळ्यार जें कितें आदलें आसा, जावन गेल्लें आसा, जें कितें आदामांतून येल्लें आसा, सैंब्याक पातकाक आसा, जें कितें वायट आसा, जें कितें उणेंपण आसा, हें सगळें होगडोवन क्रिस्त तें नवें जावचें. तर मेठॅनोया ना मेठॅनाया वो शब्द उपयोग करनासतना थंयसर स्पश्ट बरोवन घाला, तुमी बदली जायचे वा बदलावणेचे ट्रान्सफॉर्म तुमी जायचे म्हणून. दुसरी विशय त्या सुवांजलांत जो सुवांचेर 3 अध्यायांत आमकां वाचूंक मेळची संगत जावन आसा, पितळाचो सोरोप हाचे विशयंत क्रिस्तान केल्लो उल्लेख. निकोदेमोस उलयतना ह्याच परत्यान जल्मोवच्या विशयी उल्लेख करतना मुखार क्रिस्त उल्लेख करता आपल्या मरणा विशयंत. आनी थंयसर तो म्हणटा आसा, कशें मैजेन अरण्यांत पितळाच्या सर्पाक उबारलो गी, तशेंच मनशा पुताक उबारचें पडटलें. आनी ताच्या मरिफात जे कोण ताचेर पात येतात तांकां सस्नांचें जिवीत मेळटा. As Moses lifted up the serpent in the wilderness, so must the Son of Man be lifted up, that whoever believes in him may have eternal life. सांजोन सुवांचेर 3 अध्याय 14 ते 15.
आमी घडीत समजूचे तर गणांचं पुस्तक 21:34 नवी ओळ आमी समजून काडगेचे. थंयसर घडलें कितें पितळाचो सोरोप आमी जाणा आसा कित्याक पासून थंय स्वरुपीत केलो. कित्याक पासून मौजेचे काळार लोकांनी मौजेचे विरोध केले, उपराटले, तोंडाकिल्ले उलयले मौजेक देवाचो म्हणयारी आनी ताका उलयल्ले देवा फाटीं उलयल्या भशेन कित्याक मौजे देवाच्या मानदंडां खाल देवाच्या उतरां खाल त्या लोकांक की इजिप्टात थावन बासेल गांवांक आपूं व्हरतलो आसलो. आपल्या स्वंत बुद्दींत न्ही, आपल्या स्वंत मनांनी जे कितें देवान आज्ञा दिल्ली, देवान कितें ताका आपयल्लें करूंक त्या मरिफात तो तें करना आसलो. आनी भावार्थान आपले मॅट तो काण मुखार आपल्या लोकांक व्हरताना आपले जीव रिस्केर घालन सकड करताना थोडो लोक ताचे वयर उपराटलो. आनी तो व्हडसर देवान तांच्या मदेका सोरोप धाडलें आनी सर्पान तांकां हर एकल्याक की चाबूंक आराम केले. विकाळ सोरोप धाडले आनी तो व्हडलो मौजे देवा कडेन मागता. देव काकूळ पावता आनी थंयसर म्हणटा एक पितळाच्या सर्पाक रुपीत कर म्हणून. आनी ह्या पितळाच्या सर्पाक कोण पळयतात तांकां हर एकल्यांक थंयसर ह्या सर्पाच्या विखाथावन सुटका मेळटली. आनी तेंच घडलें. पितळाचो सोरोप केलो आनी सगळ्या लोकांनी त्या पितळाच्या सर्पाक पळयलें आनी त्या मरिफात तांकां विखाथावन तांकां सुटका मेळ्ळी. हें एक रूप जावन आसलें, दृश्टांत जावन आसलें क्रिस्ताचे विशयंत. क्रिस्ताचे मुखार कितें तो करतलो, खंयच्या मापांत तो सोरोप जावन आसलो, क्रिस्ताक संकेत कसो, क्रिस्ताक संकेत कसो सोरोप त्या बेतकाटीचेर ताका रुपीत करून ताका उबान ताका दवरलो की तसोच क्रिस्त त्या रुखाच्या वयर उमकाळटलो आनी जे कोण ताका पळयतले तांकां हर एकल्यांक सुटका मेळटली. कोणाक जांकां सर्पान साबला म्हळ्यार देवसारान साबला आनी वीक भितर गेला आनी नासाक वेतर आसात, मोर्तेर आसात, तसल्या हर एकल्यांक सुटका मेळटले म्हळ्यार दृश्टांत पोरनासोल्ल्यांत बारी सोबीत रितींत देवान तें व्यक्त केल्लें. कितें आसूं ती पूण थंयसर विकाळाच्या सर्पाक पितळाच्या सर्पाक तें दृश्टांत तें दिलां तर थंयसर परत आमी जाणा आसा तें सासणी जिवीत जोडीचें तर त्या पितळाच्या सर्पा पळयचे उपरांत थंयसर सासणी जिवीत जोडीचें ना तर क्रिस्ता पळयचें आनी सासणीक जिवीत जोडीचें. तर हाचो अर्थ कितें? थंयसर दोन संगती आसा. सासणीक जिवीत म्हळ्यार हाजें तर पयलें आमी केले पाताक वळखून घेवचे. क्रिस्त थंयसर जो वांचेल्यांत उल्लेख करना मेठानाया म्हणजे सोद उपयोग करना तरी ह्या संगती मरिफा उल्लेख केला मरिफात थंयसर स्पश्ट म्हणटा लोकांनी केल्ले उपराट्यो, देवाचे विरोध केल्ले विरोध उबारलो सोबद विरोध उलयले संगती हाच्या विशयंत ताणें प्राचीत पावचे, हाच्या विशयंत पश्चाताप पावचे आनी पश्चाताप पावून ताणें क्रिस्ताक ताणें पळयचें आनी क्रिस्ताक ताणें उलो मारचें. तो व्हड तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. सो रिपेंटन्स आनी सॅल्वेशन दोनी सांगाता थंयसर बरोवन घाल्ले विशय आमकां वाचूं मेळटा. त्या पासूनच आमी क्रिस्ताक पात येतना आमी ह्या पातकांक फाट मारची गरज स्पश्ट रितींत परत त्या एका ओळयेंत आमकां वाचूं मेळटा. तिसरो विशय सांजोन वांचेलो 3 अध्याय 19-20 ओळयेंत थंयसर परत आमकां वाचूं मेळटा. आनी क्रिस्त थंयसर म्हणटर आसा जो कोण वायट करता आनी उजवाडाक द्वेशिता तो उजवाडाक येवंक तो प्रयत्न करिना. कित्याक उजवाडाक येयलें तर ताची कर्ण्यो समेस्तांक दिसतले. हिज डीड शॅल बी एक्सपोज्ड. पूण जो कोण सता मरिफात जियेता तो उजवाडा सरशीन तो येता. हें स्पश्ट आसा. कोण उजवाडाक येता? कोण उजवाडाक येता? जांकां सत जाय, सता मरिफात जिवंक आशेता ते उजवाडाक येतात. आमी जाणा आसा काळोख म्हणटना परत
वायटाक पातकाक सैतानाचो उल्लेख म्हूण आमी सक्कळ समजता. हेच्या विशयी भरपूर मापांत देवाच्या उतरांत अर्थ आसा. आनी उल्स वाड म्हणटना आमी जाणा आसा क्रिस्ताची सत, दैवीक संगत हें सकड परत हें भावार्थ हें सकड संगती थंयसर आटापण आसा. आनी त्या पासूनच एक फरक थंयसर आसा उसवडाक आनी काळोखाक. काळोखान जे येतले ते उसवाडा येवंक आशे नात, पूण जे कोण जायचे ते मात्र उसवाडा सशी येतेर आसात म्हणल्यार स्पश्ट थंयसर आसा. म्हळ्यार उसवाड म्हणल्यार संगत कोणाक गरज आसा ते सताक सोदून येतात, खंडी जावन ते काळोखाक फाटीं परतूनच तांणी इचे सोडलात. काळोख घेवन तेणी ह्या उसवाडाक येवंक तांकां साधना. त्या पासूनच परत देवाच्या उतरांत तवळ तवळ बरल्यो सांगत आसा, जो कोण काळोखांत जियेता आनी ते क्रिस्तांव जावन भोंवतात खंडी जावन ते फटकीर ये म्हणून. आनी त्या पासूनच तुमी उसवडान चलतले आनी ह्या काळोखाच्या संगती सांगाता, वायटा संगती सांगाता, सैतान संगती सांगाता कसलोच संबंद दवरनाका. डू नॉट हॅव एनी फेलोशीप म्हूण थंयसर देवाच्या उतरां आमकां वाचूंक मेळटा. तितलें मात्र न्ही, सांत पौल म्हणटा तुमी एका टायमार एका वेळार तुमी काळोखान आसलात, पूण आतां क्रिस्ताच्या उसवडाक तुमी येयलात आनी त्या पासूनच उसवडाची भुरगीं जावन तुमी जियेयात. तर थंयसर स्पश्ट फरक आसा. काळोख म्हळ्यार कितें, उसवड म्हळ्यार कितें. एका टायमार तुमी काळोखान आसलात, पोरण्या काळार आसलात, तुमच्या पितीसपणांत तुमी आसलात, वायटान तुमी आसलात, अनभावार्थ संगती तुमी आसलात, पूण ताका तुमी फाट करचे, परताचे. आतां तुमी उसवडाक येवन सताक येवन तुमी परत्यान तेंचा आदारूंचे न्ही. हाचे विशयी हांव उल्लेख करूंक वचना. ते खंयचे खंयचे संगती तुमी जाणा आसात, तुमी बरे समजणेकार तुमी सकयल जाणा आसा देवाच्या उतरां. ते पितीसपणां तुमी आसलात, आतां उसवडाक गेल्यात तर उसवडाची भुरगीं जावन जियेर न्ही. तेंच म्हणटा परत एक ट्रान्सफॉर्मेशन. काळोख उसवाड हे सकयल म्हणटाना क्रिस्त परत थंयसर एक ट्रान्सफॉर्मेशनच्या विशयंत उल्लेख करत आसा. निकोदेमसाचे सांगता आनी निमाणें आमी वाचता ते जावन आसा सांजवांचेर 5 अध्याय 14 वड. थंयसर जेजू क्रिस्त एका पिडेस्त मनशाक गूण करता. एक पिडेस्त मनशाक सुमार 30 आनी 8 वर्सां पिडेस्त आसला मनशाक ताका गूण करता. गूण कर म्हणटा उठ आनी चल म्हणटा, तुजे मांद्री घे आनी चल म्हणटा. उपरांत जेजू क्रिस्त त्या व्यक्तीक अशें म्हणटा, पळय तूं बरो जालाय आनी मुखार पाताक करिनाकाय, ना तर आच्यातावन चड वायटाची संगत तुजेर येवंक पुरो. See, you are well again, stop sinning or something worse may happen to you. तर क्रिस्त स्पश्ट म्हणटा आसा न्ही गे, पाताक सोडा. तुका आमी गूण केला, तुका हांवें बरें केलां, तुका आतां हांवें रुपांतर केलां, हांवें तुका ट्रान्सफॉर्म केला. आतां तुजी कूड आमी बदलिला, तुजो आत्मा कसो हांवें बरेंपण हाडलां. कित्याक खंयची कुडीची भलायकी आत्म्याची भलायकी नासतना येवंक साधना. ते फकत धार्मीक मात न्ही, वैज्ञानीक मापा रितीन की तेंचो विशय आमकां आजकाल आमकां सडावत आमकां आयकूंक मेळटा. केदळ आमच्या मोतीन थावन हागे राग द्वेश हें सकड पुरो वेता, तो मनीस आपापीस बरो जाता. दुसरो विशय. तर त्या व्यक्तीक क्रिस्तान रुपांतर केलां तर क्रिस्त म्हणटा आनी मुखार तूं पाताक आदार येना. त्या क्रिस्तान स्पश्ट म्हणलां पाताक देवा थंय सर्वाना, देवाक तें कबूल ना. आनी त्या पासूनच तें आनी करनाकाय. तूं म्हाका पात येता न्ही गी, तूं तुमचे विश्वास करता न्ही गी, तुका हांवें बरें केलां न्ही गी, आनी मुखार तूं तें करिनाकाय. आनी त्या पासून तें ही पुरो उतर आमकां स्पश्ट म्हणटा. सांजोवन जेन्ना मेठोनोय ना मेठनाय म्हणून शब्द उपयोग करना तर गी थंयसर ते विशय थंय स्पश्ट थंयसर आसा. तुमी पश्चाताप पावला शिवाय तुमी सकडी नास जावन वेतलात आनी देवाची आज्ञा जावन आसा समेस्तांनी प्राचीत पावाचेच. आनी त्या पासूनच देवाच्या उतरांत देवान केदळा आपल्या शिष्यांकी फरमाण दिलें, वच सगळ्या संवसारांत म्हणजे सुवार्थ परगट करा म्हणटना क्रिस्तान म्हणलें तांकां प्राचीताचो संदेश तांकां शिकयात, तांकां प्राचीत पावूंक तांकां सांगात. प्राचीत पावाचे आनी प्राचीत पावून म्हज्या सुवार्थेचेर
तांणी सत मानून तांकां शिकयात हें स्पश्ट तितून सांगलां. त्या पासूनच प्राच्यत बारी गरजेचे विशय कुमसार बारी गरजेचे विशय सोन आसत. हिंसा कडी जायजेस क्रिस्तांव समोर तें सिद्धांतांत प्राच्यत बारी गरजेचे. येदोळ सांगलें न्ही प्राच्यत म्हळ्यार इट्स नॉट जस्ट कन्फेसिंग अवर सिन्स. आमची पातकां मात्र वळखूंची न्ही कुमसां जावची न्ही. बगर एक रुपांतर थंयसर आसता. देवा थंय वाडावळ आसा. आमी ऑर्थोडॉक्स थियोलॉजी म्हणटा एक थियोसिस म्हणचे शब्द उपयोग केला म्हळ्यार देवा थंय वाडचें. साम पावल म्हणटा एक महिमेंतल्यान महिमेक आमी वाडचें आमी रुपांतर जावचें. साम पावल परत्यान जायते कडेन ह्या विशयांत उल्लेख करत आसा. तुमच्या बरेपणाक आनी बरेपण तुमी सरसतेर सरवोन तुमी आनी मुखार वसा. आनी बरेपणाक आनी बरे संगती तुमी जोडून घेया म्हणटा. आनी त्या पासून हें जावन आसा आमचें प्राच्यत म्हळ्यार फकत कारिज्माच्या वेळांत सोरो सोडचो वा खाड सोडचें वा आनी कितें सोडचें हें न्ही आमचें. क्रिस्तांव समोर तेंत प्राच्यत म्हळ्यार आमचें सगळें जिवीतच आख्खें जिवीतच बदलावपाचें. हो वेळ 40 दीस लेकान हांवें म्हणटा प्राच्यत वचून वय खंडीत वय. पूण ताच्यान केसर हो एक वेळ क्रिस्ताचो पाशां उगडास करचो. कित्याक हांव सांगता म्हळ्यार थोडे जाण ह्या दिसांनी मात्र प्राच्यत पावतले थोडे जाण आसात. उरल्या दिसांनी करचें पुरा नाका जाल्लें पुरा करतात. तें न्ही जिवीत आमचें जिवीत रुपांतराचें बदलावपाचें आनी सगळ्या लायफ टायम जावन आसा. निकोदेमोसानच म्हणलें आज तुवें परत्या तुवें जल्माचें रुपांतराचें काळोखा फाट करचें. हें सगळें आमच्या जिवितांत जावंक सर्वेस्प देव समेस्तांकी आशिर्वाद करून दी. परत एका नव्या संगती सांगाता येवच्या हप्त्यांत वा वयल्या हप्त्यांत तुमच्या सांगाता हांव आसतलो. समेस्तांक देव बरें करूं.